बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमकच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या पुत्राच्या नियाळाक स्वागत. फेब्रुवारी महिन्याची 19वी तारीख सध्याकाळच्या 6व्या हप्त्याचो सोनवार. आज आमी सा कॉन्राड हाचो उडास काडटा. कॉन्राड सुमार 1290 इसवेंत पियासेंजा म्हणल्या जाग्यार जल्मता. तो एका ग्रेस्त कुटुंबात जल्मल्लो व्यक्ती, मात्र न्ही एका ग्रेस्त कुटुंबाच्या चलये लागीं ताचें लग्न जाता. ताका सवय आसली की बोंट एकवेची, शिकार एकवेची. आनी अशें वेता आसतना एक पोटी ताणें दिल्लो उजो एका बोल्या तावन हळ्ळेक विस्तारता आनी जंय तो नास जाता, बेळे नास जाता आनी अशें जायते नश्ट जाता. ह्या संदर्भार तांच्या एका हळ्ळे घराक ह्या ताच्या सुखीक कारण करतात, शिक्षा दितात. ह्या संदर्भार कॉन्राड आपणाची सूख वळखून घेता आनी आपणाचे जे कितें आसा तांतल्यांतलें विकून जे कितें नश्ट जाला तें भरती करूंक तो मुखार सरता. ह्या संदर्भार ताका जिवितांत एक परिवर्तन जाता आनी जे कितें ताचे लागीं आतां उरलें तें सकट विकून तो एक मोटवाशी जाता आनी ताची बायली एका धार्मीक मेळाक भरती जाता. सांगचे प्रमाणे कॉन्राड हातांत क्रुसिफिक्स घेवनूच अंतरलो. पियासेंजाच्या सा कॉन्राड आमापासून विनंती कर. भोवन निबडिनो आमचो नियाळ पयल्या वाचपाचेर मुखारून वरया. संत जाकोबाच्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 3 वळी 1 तावन 10 पर्यंत. म्हज्या भाव भयणीनो, तुमचे मदें चड जणांनी शिक्षक जावंक फुडें सरनाये. कित्याक आमची शिकयतल्यांची चड कठीणायेन झडती जातली म्हूण तुमी जाणा जायजे. पळया, तुमचे मदें चड जणांनी शिक्षक जावंक फुडें सरनाये. कित्याक आमची शिकयतल्यांची चड कठीणायेन झडती जातली. तर कोणी टीचर्स ट्रेनिंग करिनचो म्हूण अर्थ गी. कोणी शिक्षक जायना जाल्यार आमच्या भुरग्यांक कोण शिकयतली, आमची इस्कोलां कशीं चलतली. तर जाकोब हांगासर शिक्षकांक विरोध आसा गी? खंडीत जावन न्ही. तर शिक्षक जावंक फुडें सरनाये म्हळ्यार कितें अर्थ?
भाऊन आणि भयणीनो, आमच्या समाजेंत या दिसांनी घडची घडितां आमकां कळीत आसात. आणि या संदर्भार जे कोण अधिकारांत आसात, जे कोण पदवेर आसात, ते तांचो अधिकार, तांची पदवी सांबाळून व्हरचे खातीर, वा आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार तांची दाळ शिजोवचे खातीर एक एक स्टेटमेंटां दिते आसात. आनी तांची स्टेटमेंटां, तांचे उलोवणे आयकल्लो लोक ते वैगी न्हयगी, सतगी, फोटगी, सारकेंगी, सारके न्हयगी म्हणून चिंतूंक वचनासतना तांणी सांगच्या उतरा प्रमाणे चलतात. आणि आज आमच्या समाजेंत घडची घडितां हाचो परिणाम जावन आसा. उज्याक तेल वचचे प्रयत्न या मुखेल्यांचे, आणि त्या मुखांतर आपणाची दाळ शिजोवचे प्रयत्न. त्या देखून जाकोब म्हणटा, तुमचे मोदें शिक्षक जावंक फुडें सरनाये. म्हळ्यार तुमचे मोदें असले पाड शिक्षक जायनाये. आपणाच्या उलोवण्या मुखांतर परिस्थिती बिगडावचे, खंयसर असमाधान आसा थंयसर आनीकी चड असमाधान जावचे करूंक तुमी मुखार सरनाये. पण मग भोवन आनी भयणीनो, एका शिक्षकाक एका भुरग्याचें जिवीत रुपीत करूंक जाता, तें जिवीत वायट करूंक जाता, जिवीत नाश करूंक जाता. तशेंच एका मुखेल्याक समाज बांदून हाडूंक जाता, समाज नाश करूंक जाता. समाज नाश करचे, फुडार नाश करचे शिक्षक तुम्ही जायनाये. तुमचे उलोवणे, तुमच्यो करण्यो हेरांक बरें मार्गदर्शन दिवचें तसलें जावंक जाय. या ल्हानांतल्या ल्हानांक जो कोण पथकाक कारण जाता, ताच्या गळ्याक एक व्हड दांत्या फातर बांदून ताका दर्यामध्ये उडोवंक जाय म्हणून जेजून सांगलेलें उतर तुमकां उडासाक येता. मुखारून हांव वाचतां. सभार संगतींनी आमी सक्कडी सुकोन पडटाव. हे सत नेंगी सभार संगतींनी आमी सुकोन पडटाव. जो कोण सांगता की आपणा थंय पातक ना, तो एक फोडकिरो. जुआवन आपणाच्या पत्रान बरयल्लें उतर. त्या देखून आमी वळखून घेवया की आमी पातकी, आमी सुकोन पडटाव, आमी सुखी करता. जो कोण उलोवण्यांत केदींच सुकोन पडना, तो एक संपूर्ण मनीस सई. आता फर्स्ट जाकोब म्हणालो, आमी सभार संगतींनी सुकोन पडताव, पातक करताव. त्या उपरांत आता त्या सभार संगतींत खंयची एक विशय म्हूण तो सांगता, आनी तें जावन आसा उलोवणें. उलोवण्यांत आमी सुकोन पडताव. सगळी आपली कूड दामून दवरूंक तो सकता. पळया, जो कोण उलोवण्यांत केदींच सुकोन पडना, तो एक संपूर्ण मनीस सई. सगळी आपली कूड दामून दवरूंक तो सकता. जाकोबान सांगचे प्रमाणे जर तुज्या उलोवण्याचेर तूं कंट्रोल धरताय जाल्यार तुजी कूड तुज्या कंट्रोलार आसता. मुखार तो म्हणटा पळया, घोड्यांनी आमकां जाय तशें चलचे खातीर तांच्या तोंडांतल्यान आमी लगाम गुंताव. तवळो ताचें सगळें आंग आमी मुठी भितर धरयेता. घोड्याक लगाम घालतात न्ही,
तांच्या नाका भितर ती दोरी घालची आसा. तशेंच कांबळांच्या रेड्यांक वा कोस्ताना रेड्यांक. आता या घोड्यांचे आमी एक उदाहरण घेतलें जाल्यार घोडे वेगान धांवतात, पूण ते लगाम घालें जाल्यार त्या लगामा मुखांतर तांकां खंय जाय आमकां व्हरयेत, तांचे स्पीड कितलें जाय तितलें कंट्रोल करयेत. सक्ते वोंतू बोळवोंतू तो वा ते वा तो घोडो जाल्यार लगामा मुखांतर ताचेर कंट्रोल हाडयेत. तर आमच्या जिविताक कंट्रोल हाडचें लगाम खंयचें तें आतां जाकोब म्हणटा. तारवांची गजाली तशीच. केदी ओडली ती जाल्यार आनी कितल्या बलिश्ट जड वाऱ्यान तांकां धांवडावन व्हेल्यार एक ल्हानशा सुकणान कालासीचे कुशे प्रकार जाय थंय ती व्हरयेता. हांगासर जाकोब 2 उदाहरणां दिता. एक लगामा मुखांतर घोड्याचें चलन वलन आमी कंट्रोलार हाडयेत. दुसऱ्यान तें केदें ओड तारूं जाल्यार एक ल्हानशा सुकणान ताका बांदून घालयेत. तुमी पोर्टाक गेल्यात जाल्यार थंयसर हें तुमकां पळोवंक मेळटा, तारवांक बांदून घाल्लें रीत. आता खंयचें हें लगाम, खंयचें हें सुकाण? जाकोब म्हणटा जी बी तशीच. जावंक ती कुडीचो एक ल्हानसो सांदो, पूण व्हडल्या व्हडल्या कारबारांची ती बडाई उलयता. जीब आमच्या कुडीच्या हेर विश्व्यांक कंपेर केलें जाल्यार एक ल्हानसो भाग, आनी तोय खंय आसा? आमच्या तोंडा भितर आसा, भायल्यान तो दिसना. पूण जाकोब म्हणटा पळया, व्हडल्या व्हडल्या कारबारांची ती बडाई उलयता. उज्याचे ल्हानशें एक कीट केदें ओडू रान लासून बसमीता पळया. आज हांवें तुमकां सुरवेर पियसेंजाच्या सा कॉन्राड हाचें जिवीत मोठ्यान विवरसलें. आनी हांवें म्हळें ताणें बोंटेक शिकारेक वेचे आसलें, आनी अशें वेता आसतना ताणें एक पोटी एका बोल्याक उजो दिलो, आनी थंय थावन तो उजो कितें जालो? शेजारच्या हळ्ळेक वचून सगळी हळ्ळी नाश करी लागलो. पळया, ल्हानशा उज्याचें कीट सगळें हळ्ळी नाश जावंक कारण जालें. तशेंच हांगा म्हणटा पळया तो सांत जाकोब म्हणटा पळया, उज्याचे ल्हानशें एक कीट केदें ओड रान लासून बसमीता पळया. जीबी निजाकी उजो, खोटेपणाची रास आमच्या सांद्यामध्ये आसून आमची सगळी कूड बस्ट करता. ती जीब आमच्या सगळ्या जिविताक उजो दिता आनी आपुणूच हेमकोंडाच्या उज्यांत जळटा. पळय मगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमच्या उतराद्वारे हांवें सुरवेरीच सांगले प्रमाणे कितलें बरें करयेत ताच्या की तिदोड्या मापान आमी वायट करयेत. हांवें तुमकां आतांच्या समाजेंत चलचे तसली थोडी गणितां मोतीक हाडूंक सांगलें. जावं पुरो क्रिस्तांवां विरोध चलचो हल्लो, जावं पुरो मुस्लिमां विरोध चलचो तसलो हल्लो, जावं पुरो दलितां विरोध चलचो तसलो हल्लो, जावं पुरो अधिकारांत आसच्या पार्टीन उरल्या विरोध पार्टी विशयन करचे आरोप, हे सकड उज्याक तेल वचचे तसलें प्रयत्न. समाजेंत आसली शांती बिगडचे प्रयत्न, आनी त्या मुखांतर तांची दाळ शिजोवचे प्रयत्न.
मुखारून तो म्हणटा पळया, आमच्या सांद्यामध्ये आसोन आमची सगळी कूड बस्ट करता, ती जीब आमच्या सगळ्या जिविताक उजो दिता आणि आपणूच येमकोंडाच्या उज्यांत जळटा. हांवें राजकीय मुखेल्यांविशयी सांगलें. तेंच आमच्या जिविताक आमी आयल्या जाल्यार आमच्या उतरा वरवीं कितल्या मनशांचें जिवीत आमी पाड करूंक ना. आमच्या एका ल्हानशा कमेंटा वरवीं आमी कितल्या संबंधांक पाड करूंक ना. पळया, दुधाक एक थेंबो लिंब्याचो रोस पडल्यार पुरो, सगळें दूध पाड जाता. तशेंच कितल्या संबंधांनी आमी असलो लिंब्याचो रोस पिळूंक ना. कितल्यांचे संबंध पाड जावंक नात, कितल्यांचे जिवीत पिड्ड्यार जावंक ना, कितल्या लोकां सांगता समाधान आमी बिगडूंक ना. आमच्या उलोवण्या मुखांतर न्हय मात्र आमी हेरांचें जिवीत कश्टार घालता. जाकोब म्हणटा, आमी आमींच जावन संकश्टांक शिरकोन पडता. हर एक जातीच्या मनजातींक आनी सुकण्यांक, जीवदाळींक आनी मासलेंक सादू करूंक मनशाक तांगता आनी नीज जावन मनशान तांकां सादू केल्यान. नेगी खंयची एक विकाळ मनजात जावं दी, क्रूर मनजात जावं दी, तांकां आमी सादू केला, तांकां आमी धरला, तांकां आमी ट्रेन केला. जावं हस्त, जावं वाघ, खंयची ती मनजात. तरी पूण जिबेक कोणाय वरवीं सादू करूंक साद ना. ही जीब संवसारांतल्या सर्व क्रूर मनजातीच्या की चड क्रूर जावन आसा. एक हुतावळी वायट ती मारेकार विकान भरलेली. ते जिबेन सोम्याक आनी बापाक आमी हरसिता आनी तेच जिबेन देवाच्या सारक्यान रचलेल्या मनशाक आमी शिरापता. पळया, आमी कशी जीब वापरता म्हणून. एक कडच्यान हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणून देवाची स्तुती करूंक, मागणे म्हणूंक आमी हरसिता आनी त्याच जिबेन आनी एकल्याची मर्याद काडटा वा ताका शिरापता. त्याच तोंडान भायर सरता आशिर्वाद आनी सांगताच शिराप. म्हज्या भाव भयणीनो, अशें जावचें सोमा न्हय. जाकोब कितें करता? आज आमची जीब कंट्रोलार हाडूंक आमकां आपयता. एका जिबेन आमी शिरापचें, त्याच जिबेन देवाची स्तुती करची, हें बरें न्हय. संवसारांतल्या सर्व संगतींक आमकां कंट्रोल करूंक जाता जाल्यार आमच्या जिबेकी आमी कंट्रोल करूंक फावो. भोव न्हय भयणीनो, जायते फावटी आमी अशें सुरसुरचे आसा, चे हांव कित्याक तशें उलयलो, हांवें कित्याक तशें म्हळें, हांवें तशें सांगूनच आसलें, हांवें अशें म्हणूनच आसलें. तुमी अशें सुरसुरे उसारलेले आसात गी? वय, पडलें भांगार जाल्यार विंचयेत, पूण तोंडांतावन भायर पडलें उतर न्हय. न्हय गी? भोव न्हय भयणीनो, जीब देवान रचल्ली एक वस्त आनी देवान आमकां ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायन रचला आनी ती जीब ताणें आमकां दिल्या. तर ही जीब आमी कशें वापरता ताचेर हुंदून आसा.
ताचे इतल्याक जीब वायट न्ही, पाड न्ही. पूण जर हांव आनी तूं ती कंट्रोलर हाडून बऱ्याक वापरता जाल्यार खंडीत जावन तांतू बरेंपण जाता. पूण आमी ती कंट्रोलर दवरिनासतना वापरता जाल्यार ताचे तावन बरें जावच्या की वायटच चड जाता. ते देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमची जीब देवाक स्तुती करूंक, देवाची होगळीक उसारूंक, आनी एकल्याचें बरें उलोवंक, आनी एकल्याक उत्तेजनाची उतरां उलोवंक, आनी अशें बरें हाडूंक वापरया. वायट खबरो उलोवंक, गॉसिप करूंक, फेक खबरो वांटूंक न्ही. बगार जे कितें हेरांक बरें पडटा, जे कितें हेरांक गरजेचें आसा तें उलोवचे खातीर आमी वापरया. आनी अशें देवान रचलेल्या जिबे मुखांतर आमी देवाक स्तुती दिवया. आमी समाधानान जियोवया आनी हेरांकी समाधानान जियोवंक सोडया. भावनो आनी भयणीनो, आयचें किर्तन आयच्या पयल्या वाचपाचो विशय मुखारून व्हरता. जिबे विशयंत जाकोब आमचे लागीं उलयलो आनी किर्तनकार म्हणटा की सर्वेस्परा आतांच्या काळार भक्तिवंत मनीसच नांत. तांच्या वोंटांनी सुको सैलाप तांच्या काळजांनी घात. तोंडार बरें उलयतात पूण तांच्या काळजांत आसा घात. तुळवेंत एक उतर आसा, बायड मागा मागा बंजीड बागा बागा म्हूण. म्हळ्यार तोंडांत पुता पुता म्हूण उलयतात पूण काळजांत बागा बागा म्हूण उजो पेटले बरी पेटतात. तेंच हांगा किर्तनकार म्हणटा, तांच्या वोंटांनी सुको सैलाप तांच्या काळजांनी घात. तेल ते वोंट आनी हंकारी जीब सर्वेस्पर कापून काडू. ते म्हणटात की आमचें बळ म्हळ्यार आमची जीब, आमच्यो जिबो आमचीच वस्त न्ही वे. पळया, हे वायट मनीस कितें म्हणटात की म्हळ्यार तांकां खंयचें तांचें बळ आमची जीब. म्हळ्यार ते म्हणटात की आमी उलोवचें उलोवनच आमचें बळ, तांचें उलोवनच तांचें बळ. कितेंय उलोवन कितेंय करूंक ते शकतात. आमचो विचार करतलो दुसरो धनी कोण? आमी जाय जाल्ले बरी उलयता, जाय जाल्ले बरी करता. आमचो विचार करचो कोण आसा? आनी अकरेक किर्तनकार म्हणटा, असल्या मनशांतावन आमकां राख देवा. हे पिळगेच्या हातांतली आमकां सदां सांबाळून धर. आमी हे मागणें आमचें कर्ण आतां हें किर्तन मागया. श्लोक. तुज्या गोपान सर्वेस्परा आमकां बाळगून दवर. तुज्या गोपान सर्वेस्परा आमकां बाळगून दवर. सर्वेस्परा पाव आमकां. भक्तिवंत मनीस आतां नांतच. मनशां मदलें विश्वासीपण आतां जालां नपयच. मनीस एकामेका फटवून भोंवतात. तांच्या वोंटांनी सुको सैलाप तांच्या काळजांनी घात. तुज्या गोपान सर्वेस्परा आमकां बाळगून दवर. तेल ते वोंट आनी हंकारी जीब सर्वेस्पोर कापून काडू. आमचें बोळ म्हळ्यार आमची जीब. आमच्यो जिबो आमचीच वस्त न्ही वे. आमचो विचार करतलो दुसरो धनी कोण? असलें तांचें उलोवणें. तुज्या गोपान सर्वेस्परा आमकां बाळगून दवर. सर्वेस्पराचीं उतरां बरशीक नातलेल्या लोहा बरी. 7 पावटी पुटाक घान्न नितळ केल्ल्या रुपा सारकी. तूं सर्वेस्परा तुज्या गोपांत आमकां बाळगून दवर. हे पिळगेच्या हातांतली
आमकां सदां सांबाळून दर. तुज्या गोपान सर्वेस्परा आमकां बाळगून दवर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळटना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या तेसावां पासोत मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्ती सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी म्हजे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हातीं आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो
आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भाऊनो आणि भयणीनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन अँटनी क्रास्ता साकिनाका मुंबई तावन, निलॉन डिसोजा किन्नीगोडी तावन, क्लॅरा ओलिवेरा विजयनगर बेंगळूर तावन, हान्नत पर्ल डिसोजा बेंगळूर तावन, अँटनी क्रास्ता साकिनाका मुंबई तावन तुमकां जन्मदिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागता. त्या सांगता देवदीन फ्रँक लुईस कल्याणपूर उडुपी तावन, देवदीन जॉयस कॉर्डा विले पार्ले मुंबई तावन, देवदीन लाजरस आनी ॲग्नेस कार्लो मुंबई तावन. सर्वेस्पर देव हांकां ससनीक विशीं फोव करदी म्हणून आमचे मागणे. तुका समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. परत मेळया. मोग आसूं.